सांफाय सर्वेस्परा म्हज्या उतरांक कान दी, म्हज्या सुस्कराक चीत दी. म्हजे बोबेच्यो ताळो आयकून घे, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, तुजे लागीं हांव प्रार्थना करतां. सर्वेस्परा, साखळेच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. साखळेच्या वेळार म्हजी विनती तुजे मुखार दवरतां. तुजेर म्हजी नदर लावन रावतां, कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय. खोट्या मनशाक तुजे लागीं ना आसरो. गर्विश्ट मनीस तुज्या दोळ्या मुखार रावूंक शकना. दुराचारांचो तूं द्वेश करताय, फटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रक्ताक तांणेल्यांचो आनी कपट्यांचो सर्वेस्पराक कांटळो येता. पूण तुज्या व्हड मोगा वरवीं हांव तुज्या घरांत भितर सरतां आनी तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार भक्तीन हांव सरपडटां. म्हज्या दुस्मनांक लागून तुजे नितीन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजो मार्ग म्हजे मुखार सरळ कर. तांच्या तोंडांत ना सत, तांच्या काळजांत आसा घात. उक्त्या फोंडा सारको तांचो गळो, फसोवपी तांची जीब. देवा, तांकां क्यास्त लाय. तांचे नाडबुदी वरवीं तांचे पतन जावंक दी. तांच्या जायत्या गुन्यांवांक लागून तांकां भायर धांवडय, कित्याक ते तुजे विरोध उपराटल्यात. पूण तुजे थंय आसरो सोदतात तीं संतोसतलीं. सदांकाल तीं उल्हासतलीं. तुज्या नांवाचो मोग करतल्यांक राग, आनी तूं जातलोय तांचो आनंद. नितीवंत मनशाक सर्वेस्परा तूंच आशिर्वाद दिताय. एके डाले भाशेन तुजे कुरपेन ताका वेडो घालताय.